कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या।
आमचो तो पारंपारीक शिगमोत्सव चौकेर कुलवड्या हांगा वर्सान वर्स जो शिगमो खेळ जाता पळय शिगम्याचें आयज नमन घातला। पयलो जसो पारंपारीक शिगम्याचो पयलो मान आमी श्री शंतदुर्गा कुnkallikarin हांगा दिता। आमी जे ह्या नमना उपरांत शिगम्याक खेळपाक सुरवात जाता, मागीर आमच्या चौकीक जे मूळस्थान हांगासान सगळी परंपरा सुरवात जाता। खरो कुंकळ्यांक तशे वेगवेगळे मेळ आसा, पूण प्रमुख मेळ म्हणल्यार हो कुलवडेचो मेळ। आनी हांगा आमी नमन घातल्या उपरांत फुडें फाल्यांच्यान गांवांनी घरांनी वचून हो खेळ खेळटले। आनीक मागीर मांडार येवन जशी तोणया मेळ खेळटा, वेगवेगळ्या तरेचे आरत करता, घरांनी आरत जाता। आनी उपरांत लास्ट शेवटा जेन्ना मांड मोडटा तेन्ना मांडार सगळे आमचे गांवचे लोक एकठांय येवन जी परंपरा आसा ती परंपरा सांबाळून जे दायज आसा तेवूय दायजूय सांबाळून आनी त्याच बरोबर जी धार्मीक विधी आसा तिवूय सांबाळून हे सगळी परंपरेन सगळे भुरगे एकवटान येतात। बरी गजाल म्हणल्यार ही आयज जी परंपरा आसा ती नव्या भुरग्यां कडेन पावला आनी भुरगे खूब मोठ्या उमेदीन ह्या शिगम्याक भाग घेता। आनी हाचो अर्थ की ही परंपरा फुडें अशीच मजबूत खांद्यावेल्यान फुडें वयतली आनी आमकां जे पुर्वजांनी दिला दायज ते आमी अशें अखंडपणान व्हरतले। आनी हो शिगमो म्हणल्यार एक म्हत्व म्हणल्यार सगळे भेदभाव विसरून सगळे एकठांय येतात। आमी गडे वण घालता, प्रत्येक जगा आरत जाता ते आमच्या सगळ्या घरा आमी गडे धाडटा आनी ते थंगा वचून तुका मागीर जेवणाचो आस्वाद आसता। हाचो अर्थ की तुजी कसलीय जर रुसवो फुगवो आसत जाल्यार त्या दीस विसरून सगळे आमी एकचारान एकवटान रावचे, हो गांव सांबाळचो। ही जी आमकां पुर्वजान अखंडताय दिला ती सांबाळची, ह्याच उद्देशान आमच्या सगळ्या जाणट्यांचो आशिर्वाद भुरग्यां कडेन जो पावता आनी आमी तो शिगमो खेळ खेळटात।